Hi friends. I'm Antush Braganza from Mercedes. आयज आमचो बाब आवेस पेरेर्साचे सॉंग रिलीज जाला 1 जुलै. ते आमच्या एक देवाचे जे शिकवणेचेर तेणे दिला आनी द पावर ऑफ बायबलाचे वयर आनी तेणे ती जाका आमी पवित्र पुस्तक म्हणटा तेजे वयर आमकां तेणे शिकवण दिला आनी ते इतले बेस्ट कांता तुमी सगल्यांनी ते पळोवचे. आनी बायबल म्हटल्यार म्हणून हांव तुमकां सांगता पळय, एक्चुअली आमी सगळे कॅथलिकांनी बायबल वाचपाक जाय, पूण कोणाक टायम हा वाचपाक? आता आउट ऑफ 100 25% लोक वाचता, पूण 75% लोक वाचना, टायम ना. सिरियली पळोवपाक टायम हा, पिक्चरां पळोवपाक टायम हा, पूण बायबल वाचूंक टायम ना. आता हांवूय एकलो तितूनलोच. तुमी म्हणटाले हो सांगता आमकां, पूण हांवूय बायबल वाचिनासलो. पूण हांव सिरियली आनी पिक्चरां पळयना, हांव बायबल वाचिनासलो. आता हांव जे एक दोन मिलाग्री कश्यो जाल्या म्हाजे सगळें ते हांव तुमकां सांगता. आतां हांव पाद्री न्हू, हांव बेश्टो सादो मनीस, पूण जे म्हजें सगळें घडलां न्हू तें हांव तुमकां सांगता विथइन 1 मिनिट. अशें म्हज्या लायफान एक सिट्युएशन येयलें, सडनली हांव अपसेट जालो, एक व्हडलें टेन्शन कशें येयलें म्हाजेर. आनी म्हाका गमना जालें कितें करपाचें पळय तें, कितें करूं, कोणाक सांगूं, बॉब मारूं, कितें करूं. एक सारको काळोख कसो जालो लायफान. आनी म्हाका वेय दिसना जाली. वेय मिन्स लायफाची वेय सारकी बंद कशी जाली, तेका दारूच ना कशें तेका फ्युचर. सडनली हांव दिमी घालून रोजारूय केलें, पूण सोल्युशन मेळोंक ना. घरान जेन्ना हांव येयलो, हांवें बायबल पळयलो मिसेसाचो, ती बायबल वाचपी, ती ऑफिसान हाडली. हांवें बायबल काडलो आनी उगडलो. जेन्ना पळय हांवें बायबल उगडलो न्हू, हांवें कांय ती पर्टिक्युलर पेज काडूंक ना न्हू, म्हूण पर्टिक्युलर आर्टिकल चूज करूंक ना. सडनली काडलो, असोच उगडलो. उगडना बरोबर म्हाका एक आर्टिकल थंय दिसलो, तेजेर म्हाका ते पळय बरयलेलें हांवें वाचलें न्हू, तो आर्टिकल सारको म्हाका लागू जाता, सारको म्हाज्या टेन्शनाक लागू जालो. सगळें तशेंच आहलें. तेजेर आहलें कितें, तुजेर एक व्हडलें फडप पडपाचें आहा, व्हडलो दोंगर कोसळपाचें आहा, पूण कांय भिवपाची गरज ना. आतां हांव CM न्हू, अशें म्हूण बायबलान बरयलें हांवें वाचलां तें तुमकां सांगता. तो आर्टिकलान तुजेर फडप पडपाचें आहा, व्हडलें दोंगर, पूण कांयच भिवपाची गरज ना. तुजो भावार्थान मागणें कर, तुज्या भावार्थान तें पिगळोन वयतलें. येदें व्हडलें फडप दोंगर पिगळोन वयतलो आनी तूं सेफ आसतलो. अशें म्हणून म्हाका तें वाचलें पळय, हांव नोको म्हाका कितें जालें म्हणून विथइन फ्रॅक्शन ऑफ मिनीट म्हणटा तशें हांव कंप्लीट कूल जालो, सामको कूल. आनीक हांव मागीर टेन्शन सगळें विसरलो, कांयच ना. सो म्हाका तेजो रिजल्ट मेळलो. त्या बायबलाचेर आतां कितें तरी म्हाका दिसलें, आय फील इट इज ए मिरेकल. आतां तुमकां कितें दिसता तें तुमी पळया. म्हाका तशें दिसलें, कित्याक बाबेल उगडना बाबा तोच आर्टिकल कसो येयलो, ते म्हाजें टेन्शन आहा तें भावार्थान मागत जाल्यार तें जाता. देखून तुमी सगळ्यांनी मागचें बायबल वाचचो सदांच. आनीक हो एक इन्सिडेंट जालो. आनी एक तुमकां इन्सिडेंट सांगता. म्हणजे मिसीस समटायम बॅक, फ्यू इयर्स बॅक, ती बरी नाली, कॉमन गेल्ली. आतां हांव नको कितें करपाचें, अपसेट जालो सारको. कितें करूं, कोणाक उलो मारूं, कोणाक सांगू, कितें, सारको अपसेट. आनी हांव नको त्या टेन्शनाचेर आख्खी रात हांव सगळ्याक भोंवता, हुंय पर्वरी बांबोली आनी हुंय भोंवता. म्हणून हांव नको आख्खी रात गाडयेन भोंवता. निमाणें सकाळीं फुडें हांव घरा गेलो. जेन्ना पळय हांव घरान भितर सरलो, म्हजी वीस त्या बायबलाचेर गेली. परत तेचो बायबल काडलो आनी ओपन केलो हांवें. जेन्ना पळय ओपन केलो हांवें सेकंड टायमूय म्हाका आर्टिकल मेळलो, जे म्हाजें टेन्शन आहलें तो सेम. हांव आतां म्हणटा तें कशें जावंक शकता. इट इज ए मिरेकल. कित्याक जेन्ना बायबल हांव टेन्शनान आनी भावार्थान तो उगडलो पळय, सेम आर्टिकल जो हांव टेन्शनान आहा तोच म्हाका थंयच मेळलो. कितें म्हणून, तुजो मनीस दुयेंत आहा हॉस्पिटलान, तूं कांय भिवपाची गरज ना, तूं मागणें कर, देवा कडेन मागणें कर, आनीक तो मनीस बरो जातलो आनी घरा वयतलो. अशें म्हणून थंय म्हाका आर्टिकल मेळलो बायबलान. तें हांव वाचून परत हांव सारको नॉर्मल जालो. म्हाका मागीर टेन्शन येवंक ना. बायबलान सांगलें आहा न्हू तें बरयल्लें, म्हाका गमलें. आनी फरें म्हणटा म्हणून 2 दिसांनी ती बरी जावन घरा हाडली. दीस 2 मिरेकल सारक्यो म्हाजे सगळें जाल्या. देखून हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, तुमी सगळ्यांनी तो बायबल वाचचो कॅथलिकांनी. बरें, दुसरें आतां तुमी जाणा आसतलें न्हू, थोड्या गांवांनी बायबल टीव्हीचेर पळय दाखयता, बायबल बॅन केलेले आहा. आतां रिसेंटली सगळ्या थोड्या गांवांनी बॅन केल्या. आनी हांव भितां आमचेय कंट्रीन बॅन जावचो न्हू म्हणून आमी सगळीं एकठांय जावन मागया आमच्या कंट्रीन बायबल बॅन जावचो न्हू म्हणून, आनी सगळीं मागया आमी. आनीक
अशें जालां आतां हे जे कंट्री हांव नांव घेयना जे बायबल बॅन केला न्हू तांकां देव दाखयतलो कित्याक एक पावट देवान दाखयलेलें तुमी जाणा न्हू नोआसाक ती स्टोरी एक पावट लोक अशें आयकोना सांगलेले आनी पोजडपण कोत्ता म्हणून नोआक आनी तेजे आंख रेडी करून देवान संवसार बुडोवन उडयलोलो आनी तीच गोश्ट आतां परत जातेली जावपाची आहा कित्याक लोकांची पातकां चड जाल्या ज्या देशांनी पळय बायबल बॅन केला तांकांय गमतले हांव कांय म्हणना टायम येतलो सगळ्यांक गमतले देखून हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक तुमी बायबल वाचचो आनी हे बाब आवेसाचे कांतार पळोवचें कित्याक तितून तेणे फरे एक देखीचे कांतार सारकें आमच्या धर्मा वयर कांतार कोणूच तें चुकोय नाका हें पळोवपाक कांतार तेजें हांव ताका तुमकां लिंक धाडटा नाल्यार थोडे पार्ट्स दाखयता तुमी तें पळोवचें आनीक तेजे चॅनलाकूय सपोर्ट करचो सबस्क्रायब करचें कित्याक ही इज वन ऑफ द बेस्ट कांतोरीज आनी तो ओन्ली कांतारांक घडटा पळय सारकी हिस्टोरिकल करता आतां हें कांतार पार्टिक्युलर आहा तें आमच्या धर्माचेर आहा देखून सगळ्यांनी तुमी पळोवचें थँक्यू फ्रेंड केन्नाय हालता दोलता उपरांत मुनीस तेणे धांवता देवाचें उतर वाचूंक सोदिना उड्या देवाक ती सोदूंक भोंवता जेजू आमकां वेगूंक आशेता पूण मुनीस पयस रावता वायट रस्त्याचेर चलोन आमी जेजूच्या काळजाक बाले तोपता निमाण्या दिसासोर हुद्दो जातलो जेजू गोड्याचेर बसोन येतलो सोत मांडून मेल्यान तांकां कोणातले जेजू जिवोन कोत्तलो तशें सोतमान बिजवे आसा तांकां जेजू आपल्या सांगाताक दवरतलो एका मनशाची गेल्याच्या मापान जोटी घेतलो सोर भोंवती नोदोर मारल्या ओद्रूश आमकां दिश्टी पडटा असो थंयसर झगडी झुजा दोन काम जावन कितलोच लोक मरता पवित्र पुस्तकां वार्तान वाचल्या संवसाराचो शेवट पळोवन येता मोगाच्यानो हे कांतार आयकतना म्हजे बरोबर मागणें करात आर्गां तुका दोनया मोहिमा तुका दोनया आमकां बोगोस जेजू बोगोस आमची सगळीं पातकां आमी चुकल्यान आमी सोत मानता तूंच आमचो सोडवणदार तूंच आमचो राखणदार आमचो आत्मो साल्वार कर जेजू आर्गां तुका मोहिमा तुका नोवाच्या कालार कितें घडलें लोकांक सुदरात म्हूण ताणें सांगलें कोण भावार्थ्यांनी परवा करूंक ना मोजां मारून जिवीत आपलें सारलें निमण्या दिसांनी तशेंच घडटलें आमकां चतूर रावचें पडटलें जोशे पोरी येवची चोर चोरूंक येता तशेंच आमी जेजू क्रिस्ताक पळयतले आजून आमकां सुधोंक वेळ आसा बरे मनीस जावन निच्यो करी जेजूक बरो येवकार दिवया अशें करून देवान दिल्लो वत्मो बरो दुनियाक देवाक भेटुया अशें करून देवान दिल्लो वत्मो बरो दुनियाक देवाक भेटुया म्हजें कांतार तुमकां मानलें जाल्यार म्हज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करचें देव बरें करूं हाय फ्रेंड्स सगळ्यांनी तुमी ह्या कांताराक सबस्क्रायब करचें हांव तुमकां ताचें लिंक धाडटा सकयल आनी तुमी सगळ्यांनी तें पळोवचें थँक्यू फ्रेंड्स थँक्यू वेरी मच गॉड ब्लेस यू
केन्ना हालता दोलता उपरांत मुनीस तेणे धांवता देवाचें उतर वाचूंक सोदिना उड्या देवाक ती सोदूंक भोंवता जेजू आमकां वेगूंक आशेता पूण मुनीस पयस रावता वायट रस्त्याचेर चलोन आमी जेजूच्या काळजाक भाले तोपता निमाण्या दिसासोर हुक्तो जातलो जेजू गोड्याचेर बसोन येतलो सोत मांडून मेल्यान तांकां कोणातले जेजू जिवन कोत्तलो तशें सोतमान बिजवे आसा तांकां जेजू आपल्या सांगाताक दवरतलो उपरांत एका मनशाची गेल्याच्या मापान जोटी घेतलो सांगता दावोस्तोऱ्याची दिवली घेवन वाटोली न्हवऱ्याक मेवपाची 5 वस्तोऱ्यांनी सुबेस्तेल घेवन तोकली उजार केली आपल्याची पूण 5 वस्तोऱ्यो वशीर पावल्यो तयारी करूंक ना म्हूण तेलाची हुशार वस्तोऱ्यो न्हवऱ्याक मेवल्यो इक्षा पुरी जावंक ना उरलेल्याची ह्या ओपारेन जेजू कितें सांगता आमकां तयार रावूंक शिडकायता सोर भोंवती नोदोर मारल्या ओद्रूश आमकां दिश्टी पडटा असो थंयसर झगडी झुजा तुमकां जावून कितलोच लोक मोडटा पुस्तक वार्तान वाचल्या संवसाराचो शेवट पळोवन येता मोगाच्यानो हे कांतार आयकतना म्हजे बरोबर मागणें करात आर्गां तुका दोनया मोहिमा तुका दोनया आमकां बोगोस जेजू बोगोस आमची सगळीं पातकां आमी चुकल्यान आमी सोत मानता तूंच आमचो सोरोंडार तूंच आमचो राखणदार आमचो आत्मो साल्वार कर जेजू आर्गां तुका मोहिमा तुका नोवाच्या कालार कितें घडलें लोकांक सुदरात म्हूण ताणें सांगलें ओन भावार्थ्यांनी परवा करूंक ना मोजा मारून जिवीत आपलें सारलें निमण्या दिसांनी तशेंच घडटलें आमकां चतूर रावचें पडटलें जोशे पोरी यावची चोर चोरूंक येता तशेंच आमी जेजू क्रिस्ताक पळयतले आजून आमकां सुधोवंक वेळ आसा बरे मनीस जावंक निच्यो करया पातकांचें बोगसोणें मागोन जेजूक आमच्या काळजान घेवया नितोल जावन तयारी करूं जेजूक बरो योकार दिवया अशें करून देवान दिल्लो वत्मो बरो दुनियाक देवाक भेटोवया अशें करून देवान दिल्लो वत्मो बरो दुनियाक देवाक भेटोवया म्हजे कांतार तुमकां मानलें जाल्यार म्हज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करचें देव बरें करूं हाय फ्रेंड्स सगळ्यांनी तुमी ह्या कांताराक सबस्क्रायब करचें हांव तुमकां ताजें लिंक धाडटा सकयल आनी तुमी सगळ्यांनी तें पळोवचें थँक्यू फ्रेंड्स थँक्यू वेरी मच गॉड ब्लेस यू